नमस्कार. तुम्ही जाणात गोंयांत असे 108 गांव आसात जे इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज म्हणून डिक्लेअर करपाचे प्रयत्न चालू आसात. आणि हे जे नोटिफिकेशन आयलां त्या नोटिफिकेशनाक जर कोणाकय सजेशन वा ऑब्जेक्शन करपाचें आसा ताजी निमाणी तारीख आनी 3 दिसांनी सोंपपाची आसा. हे इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज म्हणजे कितें आनी ताजो गोंयचेर कितें परिणाम जावपाक शकता, ते गोंया खातीर बरें काय वायट हें आमी आतां पळोवपाचो प्रयत्न करया. हो व्हिडिओ काडपाचो उद्देश इतलोच की ह्या विशयाचेर गोंयांत चड चर्चा जाल्ली ना. आमकां फक्त आयकूं येता ते सरकाराचे स्टेटमेंट्स, खास करून मुख्यमंत्र्यांनी कितलेशे स्टेटमेंट केल्ले आसा की हे इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज आसा त्यो गोंया खातीर घातक आसा, ते डेव्हलपमेंटाचे विरोधी आसा आनी ताजे खातीर तांणी ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक म्हणजे कोण हे हातूंतले 45 गांव आसा, 108तले 145 जे गांव आसात ते काडचे असो तरेच्यो विनंती गोंय सरकारान सेंट्रल गव्हर्मेंटाक ऑलरेडी केल्ली आसा. सो ताजे खातीर हें इम्पॉर्टंट जाता की ही कितें एसेज म्हळ्यार कितें हें आमी समजून घेवप सामकें इम्पॉर्टंट. तुमी आयकलां आसतलें जुलय 30, 2024 ह्या दिसा वायनाड केरळा हांगा एक मोठी दुर्घटना घडली. सिरीज ऑफ लँडस्लायड्स जाले आनी अख्खो गांव व्हांवून गेलो हातूंत भितर आनी तातूंतले ऑलमोस्ट 400 लोक ह्या दुर्घटने भितर मेले. हो जो वायनाड गांव आसा तो वेस्टर्न घाटां भितर पडटा. सो वेस्टर्न घाट हो कंप्लीट गोंयचो कितलोसोच भाग वेस्टर्न घाटा भितर पडटा. ताजे खातीर वेस्टर्न ह्या इन्सिडंटा नंतर एक तरेचो प्रश्न तयार जालो की वेस्टर्न घाट कितले सेफ आसा, कितले स्टेबिलिटी ताची कितली सारकी आसा काय ना, हो असो तरेचो प्रश्न निर्माण जालो. इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे व्हेरी नेक्स्ट डे म्हणजे 31 जुलय 2024 ह्या दिसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन इश्यू केलें आनी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, फॉरेस्ट आनी क्लायमेट चेंज हांणी हें नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें. त्या नोटिफिकेशना प्रमाणे अख्खी एंटायर वेस्टर्न घाट सेव करपा खातीर अशे तरेच्यो इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज डिक्लेअर जाल्यो आनी ह्यो 6 राज्यां जीं वेस्टर्न घाटां भितर पडटा ह्या राज्यां भितर ते म्हणजे गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरळा आनी तामिळनाडू. ही 6 राज्यां भितर हो वेस्टर्न घाट पास जाता. सो हे वेस्टर्न घाटाची इकोलॉजी प्रोटेक्ट करपा खातीर, स्टेबिलिटी सांबाळपा खातीर हे इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज डिक्लेअर जाल्या. भारत सरकारान कस्तुरी रंगन कमिटी म्हणून केल्ली. त्या कमिटीन अभ्यासा नंतर हो एक रिपोर्ट सरकार दिल्लो, तो 2013 दिल्लो. हाका 10 वर्सां जावन गेलीं. त्या रिपोर्टाच्या बेजिसचेर तांणी सांगिल्लें की हे एरियाज जो इकोलॉजी सेन्सिटीव आसा त्या प्रमाणे तांणी ते गांव हातूंत इन्क्लूड करून हें नोटिफिकेशन काडिल्लें आसा. सो ताजे खातीर फाटलीं 10 वर्सां जालीं हें नोटिफिकेशन आयजच येवना. हें 6वें नोटिफिकेशन, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा. हाजे पयलीं 5 ड्राफ्ट आयले आनी 5 ड्राफ्टां भितर जवळ जवळ सेम एरियाज नोटिफाय जाल्ल्यो, पूण ते फायनल नोटिफिकेशन आयलेंच ना. हे फक्त ड्राफ्टच येत आसा. हाजे वेळार अशें दिसतालें की आतां केंद्र सरकार हाजेर गंभीर ना आनी हाका चड करून जाय सरकारां सगळीं हाका विरोध करतात आनी ताजे खातीर केंद्र सरकार फाटी जातालो डिक्लेअर करपा खातीर. पूण वायनाडचो जो इन्सिडंट जालो ताजे नंतर आतां दिसता की ह्या खेपे केंद्र सरकार सिरियसली ही गंभीरतायेन ही गोश्ट घेतिल्ली आसा आनी ह्या खेपे हें ESAs, इकोलॉजिकल सेन्सिटीव एरियाज नोटिफिकेशन पास जावपाची शक्यता आसा. ह्या 6 राज्यां भितर जी वेस्टर्न घाटां भितर येतात त्या सगळ्या 6 राज्यां भितर सगळे टोटल मेळून 58,000 स्क्वेअर किलोमिटर एरिया ह्या इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरिये भितर डिक्लेअर केल्ली आसा. म्हणजे ड्राफ्ट जो डिक्लेअर केल्लो आसा. आनी तातूंत भितर आमी गोंयचो जर विचार केलो जाल्यार गोंयांत 108 गांव हातूंत भितर येतात आनी टोटल जी एरिया आसा ती 1461 स्क्वेअर किलोमिटर एरिया गोंयची ह्या 108 गांवांतली ही इकोलॉजिकल सेन्सिटीव एरिया म्हणून डिक्लेअर करपा खातीर केंद्र सरकारान सद्या प्रयत्न चालू आसात. आनी हे टोटल जी एरिया आसा तातूंतले मॅक्झिमम एरिया 70 तालुक्यांतले आसा. सो 70 भितर 63 गांव आसा, सांगेचे 26 गांव आसा, धारबांदोडा तालुक्यांतले 13 गांव आसा, काणकोण तालुक्यांतले 5 गांव आनी फोंडेचो 1 असो गांव. अशें करून 108 गांव गोंयांत इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज म्हणून डिक्लेअर करपा खातीर केंद्र सरकारान प्रयत्न चालू आसा. ताजे उपरांत गोंय सरकार सातत्यान फाटलीं कितलींशींच वर्सां एवरी ड्राफ्ट नोटिफिकेशन येता तेन्ना गोंय सरकार केंद्र सरकाराक बरयता की हातूंतले गांव वगळचे, हातूंतले गांव हातूंतल्यान भायर काडचे. आतां परत एकदां गोंय सरकारान तांकां ऑलरेडी केंद्र सरकाराक बरयलें आसा की 45 गांव हातूंतले 108तले वगळचे ह्या एरियेंतल्यान. आनी तांचें जस्टिफिकेशन लॉजीक आसा की हाजे खातीर विकास जावपाचो ना आनी विकासाक खीळ पडटली म्हणून आमकां हे गांव हातूंतल्यान भायर काडिल्ले जाय. खरें म्हणजे गोंय सरकारान
लोकां कडच्यान आपलें मत घेवपाक आशिल्लें. गांवांतल्यान जितले गांव अफेक्टेड आसात त्या सगळ्यां कडच्यान ग्रामसभेंतल्यान वेगळ्या हातूंतल्यान लोकांचें मत घेवपाक जाय आशिल्लें आनी मागीर आपल्याचें ओपिनियन केंद्र सरकाराक कळोवपाक जाय आशिल्लें. पूण राज्य सरकार प्रत्येक खेपे युनिलॅटरली हें कळयता की बाबा हे गांव हे एसीच आमकां मारक आसा आनी हे गांव हातूंतल्यान वगळचे अशे तरेची रिक्वेस्ट एवरी टायम गोंय सरकार करता. पूण तरी आसतना केंद्र सरकारान ह्या खेपे 1000 पयलीं 99 जे गांव आशिल्ले तातूंतले आतां 108 केले. सो आनीक वाडयले. आतां गोंय सरकार सांगता की हांगा डेव्हलपमेंटा खातीर मारक आसा. एक्चुली ताजे नंतर जेन्ना बारीक आमी स्टेटमेंट बारीक जर पळयले जाल्यार कळटा की डेव्हलपमेंट म्हणजे मायनिंगा खातीर हें सगळें चल्लां. कारण सीएमानूय एक स्टेटमेंट केलो की हे जो एरिया आसा त्या एरिये भितर खंय एक्टीव मायनींग लिजीस आसा आनी तांकां ऑलरेडी एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळिल्ली आसा. सो त्यो बंद पडटल्यो हाजे खातीर सद्याक सरकाराक हुस्को जाला आनी म्हणून हे ESAक ओपोज करपाची सद्याक सरकाराची विचार आसा आनी तांणी ऑलरेडी तो ओपोज केंद्र सरकारा कडेन केल्लो आसा. वेस्टर्न घाट्सचेर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान न्यू नोटिफिकेशन काडलां. तें न्यू नोटिफिकेशन जें काडलां ताजें वेस्टर्न घाट मुळात महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा, केरळ आनी गुजरात ह्या 5 स्टेटी खातीर लागता. आनी 5 स्टेटी खातीर लागता आसतना फक्त गोंयानूच तांकां टायम टू टायम जो आसा पळय न्ही हे आपले करेक्शन्स आनी सजेशन ही गोंयांत दिल्ली. फाटले फावटी आशिल्ल्या 99 विलेजीसा पैकी आमी 66 विलेजीस ह्या इको सेन्सिटीव झोन हातूंतल्यान इन्क्लूड करतले बाय टेकिंग द 3 क्रायटेरियाज. म्हणजे तेंचें डेन्स फॉरेस्ट आसतलें, हायट फ्रॉम द सी लेवल आसतली आनी कंटिन्युटी. हाजो विशय कंटिन्युअसली 2012 पासून 2024 पर्यंत गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन कंटिन्युअसली आमी उलयत आसा. हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत 2 फावटी हांवें स्वता पर्सनली मिटींग देन एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट ह्या मिनिस्टरा कडेन घेतला. हाल्लीच हांव आनी एनवायरमेंट मिनिस्टर बाबा एलेक्स दोगूय मेळून आयल्या. लोकांनी आनी खुबा विरोधकांनी ह्या विशयाचेर आत्तां पॅनीक जावपाची गरज ना. आमकां विश्वास आसा की ज्या पद्दतीची रिप्रेझेंटेशन आमी दिल्या आनी दीस इज अ ड्राफ्ट नोटिफिकेशन, दीस इज नॉट अ फायनल नोटिफिकेशन. ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाच्या उपरांत आमी कन्सर्न MLAs आनी लोक हांकां विश्वासान घेवन आमी पळयता की कितल्यो विलेजीस हातूंतल्यान ड्रॉप जावपाक शकता हो आमचो प्रयत्न आसा. त्या खातीर वॉटेवर म्हणजे ज्यो कंटिन्युटीज आसा त्या क्रायटेरियान फॉलो जावना त्यो विलेजीस ह्यो कमी जातल्यो आनी उरलेल्यो ज्यो आसा त्यो इको सेन्सिटीव झोनान एरिया उरतले. पण हें सगळें आसतना आमकां एनवायरमेंटूय प्रिजर्व करपाक जाय. म्हणून इको सेन्सिटीव झोन हो डिक्लेअर्ड करप गरजेचो आसा. आनी इको सेन्सिटीव झोन हो डिक्लेअर जाता आसतना गोंयच्या खंयच्याच विलेजीचेर ट्रेडिशनल तेंचे बिजनेसीस, तांच्या हावजीस जी आसा तांकां रिकन्स्ट्रक्ट करपा खातीर कशाच पद्दतीचो प्रॉब्लेम जो आसा पळय हो जावपाक शकना. म्हणून लोकांनी लगेच म्हणजे बाबा 19 आमची विलेज गेली काय कितें सरकारा कडेन हेजें टोटल ड्राफ्ट नोटिफिकेशनूय आसा, पयलींचें नोटिफिकेशनूय आसा. कन्सर्न हांच्या कडेन उलोवन आमी लोकांक जें सहकार्य त्या विलेजीक करपाक जाय तें सातत्यान सहकार्य लोकांक करतले हाजो लोकांनी विश्वास दवरचो. त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट ह्या डिपार्टमेंटा कडेन आमी कंटिन्युअसली आमचे उलोवप सुरवात आसा. आनी हें आसतना आमकां वेस्टर्न घाटूय बी ताचो प्रिजर्व मेनटेन हें सगळें करपाक जाय. आनी अशा पद्दतीच्यो इको सेन्सिटीव एरिया ज्यो आसा त्यो राखून दवरपाची गरज आसा. ताजी काळजी सरकाराक आसा. हें सगळें करता आसतना लोकांची काळजी सरकार सातत्यान घेता. एक वटान सरकार ह्या ESAक ओपोज करता आनी कांय गांव वगळे म्हणून सांगता. दुसरे वटेन कितलेशेच जागरूक नागरीक आसा की एनवायरमेंटलिस्ट आसा जे म्हणटात की ही ESA बऱ्यो आसा, ही आमच्या हिता खातीर आसा. वेस्टर्न घाट डिस्टेबलायज जावपाक लागला. तो जर वाचपाक जाय, आमची इकॉलॉजी वाचपाक जाय, गोंय उरपाक जाय जाल्यार हे ESAs करप सामकें इम्पॉर्टंट. आनी तांचें इतलें अशेंय मत आसा की ते म्हणटात की गोवा सरकारचो आतां भितर वेस्टेड इंट्रस्ट आसा म्हणून ते हे गांव वगळपाक सोदता. कितलेशेच लोकांनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीक लेटर बरयल्या आनी तांकां सांगलां की खंयच्याय परिस्थितीन हे सगळे 108 गांव जे हे केल्या ते नोटिफाय करा. सरकाराचें आयकनाकात आनी 45 जे गांव ते वगळपाक सोदता ते वगळनाकात. अशे तरेची रिक्वेस्ट हे एनवायरमेंटलिस्टांनी केंद्र सरकारा कडेन केला. त्या शिवाय गांवचे लोकूय बीन कितलेशेच गांवच्या लोकांनी ह्या अफेक्टेड एरियांतल्या लोकांनी केंद्र सरकाराक बरोवन सांगलां की आमकां आमच्या गांवां भितर ESA जाल्ली जाय. सो अशे तरेचे 2 प्रवाह आसा, 2 विचार आसा. आतां आमकां पळोवपाक जाय की खरेंच गोंयचो इंट्रस्ट कितें आनी गोंयांत ह्या ESA खातीर कितें प्रॉब्लेम जावपाक शकता.
हें आमी आतां पळोवपाचो प्रयत्न करया. मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे हे नोटिफिकेशना भितर कितें गोश्टी एलाव आसा आनी कितें गोश्टी एलाव ना. जर खंयचो गांव ESA म्हणून डिक्लेअर केलो जाल्यार तातूंत भितर कितें करपाक मेळटलें आनी कितें करपाक मेळपाना हें सामकें इम्पॉर्टंट आसा. आनी आमी नोटिफिकेशन पळयलें, नोटिफिकेशना भितर फक्त 4 गोश्टी बॅन केल्ल्यो आसा, बाकी सगळ्यो एलावड आसा. ह्यो 4 गोश्टी खंयच्यो त्यो आमी आतां पळोवया. ही सगळ्यांत पयली इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणटा तें मायनींग, कॉरींग, सँड मायनींग ह्यो गोश्टी कंप्लिटली बॅन केल्या. त्या शिवाय सद्याच्यो एक्झिस्टींग ज्यो मायन आसा त्यो 5 वर्सां भितर फेज मॅनरान बंद करपाक जाय अशे तरेचो हें हातूंत भितर नोटिफिकेशना भितर बरयल्लें आसा. दुसरी गोश्ट म्हणजे थर्मल पावर प्लांट बॅन केल्ले आसा. त्या शिवाय ऑल न्यू रेड कॅटेगरी इंडस्ट्रीज ज्यो स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांच्या प्रमाणे ज्या रेड इंडस्ट्रीज म्हणून जो डिक्लेअर केल्ले आसा त्यो इंडस्ट्रीज ह्या एरिये भितर येवपाक शकना. हरशीं म्हणून गोंयान अश्यो रेड इंडस्ट्रीज गोंयान हाडपूच ना, खंयय हाडप ना असो तरेचो निर्णय घेतिल्लोच आसा. सो तसो व्हडलो हाजो कांय परिणाम जावपाचो ना. आनी ती चवथी गोश्ट म्हणजे बिल्डींग एंड कन्स्ट्रक्शन्स वीथ बिल्डअप एरिया ऑफ मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मिटर्स म्हणजे मेगा प्रोजेक्ट्स व्हडले मेगा प्रोजेक्ट्स येवपाक शकना. सो अशे तरेची हे 4 गोश्टी ज्यो बॅन केल्ल्यो आसा. हातूंत भितर स्पेसिफिकली बरयल्लें आसा देर आर नो रिस्ट्रिक्शन्स ऑन रिपेर, एक्सटेंशन, रेनोवेशन एंड एक्झिस्टींग हावजीस. हे आतां सद्या जीं घरां आसा ह्या एरिये भितर तांचेर कसलोच परिणाम जावपाचो ना. ती रिपेर करपाक जाता, ती एक्सटेंड करपाक जाता, रेनोवेट करपाक जाता, कसलेंच ताजेर कांय परिणाम जावपाचो ना. अशे तरेची ही 4 पॉयंट आसा जे बॅन केल्ले आसा. सो हाजे वयल्यान क्लियर कळटा की सामान्य मनशाक हाजेर कांय परिणाम जावपाचो ना. फक्त परिणाम जाता तो फक्त मायनिंगाचेर. आनी हाजे खातीर सरकार कदाचित हे हाका विरोध करता. पूण आतां तुमी ठरयल्या, आमी दोनी बाजू दाखयल्या, तुमी ठरया ESA गोंया खातीर बरो आसा काय वायट आसा हें तुमी ठरयात आनी मुद्दाम कॉमेंटा भितर सांगात.